Despite the High Court's order to not have any billboards erected within 40 meters of National Highway, hundreds of billboards are seen lined up on the highway from Meshe to Bambolim. In 2008, the High Court was compelled to take a suo motu cognizance of the violation of Section 38 of the National Highway Act as Goa's picturesque highway were blocked with these hoardings. Congress leader Elvis Gomes heavily criticized the failure of government to curb this menace. Embrace the classic design and performance with the Suzuki Access. Visit Auto Suzuki Madgaon for more details. हे जायराती पळय आसा ते चडशे तुमी पळयतले की व्हडले बिलबोर्ड्स जे व्हडली होर्डिंग्स आसा ती कजिनोची मागीर मेळत तशे प्रत्येक पोलाचेर कजिनोचे ते नागडी हाफ नेकड म्हणटा तसली चलयो दाखयतात आनी प्रत्येक इलेक्ट्रिसिटी पोलाचेर ते आसता बिकॉज प्रधानमंत्री येता तेन्ना ते काडून उडयल्ले कळ्ळें कित्याक तें आतां हायकोर्टाची ऑर्डरी हेजेर व्हेरी क्लियर आसा आनी ज्या पद्दतीन एडवर्टिजमेंट रोडाचेर जावपाक जाय ते सगळे कंडिशन्स हे सगळे वायलेट करून हे एडवर्टिजमेंट आसा आतां मेन प्रश्न म्हणटा तो असो गोंयकारांक हे कजिनोचेर वचपाक मेळना असो कायदो काडला सरकारान गोंयच्या मनशाक त्या कजिनोचेर वचूंक जायना म्हणटा ते चोरयां वयता ती वेगळी गोश्ट आनी गोंयकारांक जर कजिनोचेर वचपाक मेळना जाल्यार ह्यो जायराती गोंयान कित्याक ह्यो जायराती गोंयान आसूंकूच जायना कित्याक आमी कित्याक पळोवपाचें ते दीस आनी रात आमी कित्याक टॅम्प्ट जावपाचें जेन्ना आमकां वचूंक मेळना तुमी बाकीच्या राज्यांनी घाला ह्यो तुमकां जर कापसात आसल्यार बाकीच्या राज्यांनी घाला तेन्ना तुमकां कळटलें हांगा कितें जालां हांगा सगळें जालां सवाय हें राज्य अशें जालां की फक्त बॅग दवरलें की कितेंय जाता आतां एक्सिडेंटा कडेन लिंक करतलो म्हणल्यार येस ह्या जायरातींक लागून लायन ऑफ सायट तुमी तें आतां होर्डिंग म्हाका दाखयलां तें त्या होर्डिंगाक लागून लायन ऑफ सायट ब्लॉक जाता एक जो वाहन चलयता ताची लायन ऑफ सायट ब्लॉक जाता अशें कितलींच उदाहरणां आसा मागीर इलेक्ट्रिसिटीचे पोल सोडून आनीक सायडीन उबे केल्या बारीक अशे दाणे कशे आनी ताजेरूय जायराती घालता आतां सद्याक तुमी सांगता त्या स्ट्रेचाचेर जरी सायनेजीस घातल्या वेअर हेल्मेट आनी कितें वेअर दीस एंड वेअर दॅट जशी काय लोकांक खबर ना फाल्यां तांकां जर एक वेळ कोण मेळ्ळो जायरात घालपाचो तेय बी ब्लॉक जातल्यो सो ही सगळं अंधाधुंदी चल्ल्या आनी हायवे डिविजनाक खरें म्हणजे धारेर धरपाक जाय ज्या पद्दतीन ताणें हें सोडून दिल्ल्या सारकें म्हणजे फक्त हप्ते मेळ्ळे हप्त्याचें राज्य हें दर म्हयन्याक तांकां पावलें की तें कितेंय करपाक हें सगळें विकून काडपाक मेकळें जाल्लें आसा एक्सिडंटाचें आनी ह्या मोठ्या मोठ्या जायरातीचें लिंक डायरेक्ट आसा हो म्हजो आरोप तुमी एक म्हटलें तें कोर्टान तेंचें कितें कोर्टान आसा हें रीट पिटिशन चालूच आसा केन्नाच्यान चालू आसा आनीक हालीं सुद्दां पळय हे आतां कजिनो व्हडले झगझगीत पळय हांगा पणजेन आनी हांगा थंय घालताले ते तांकां बंद करपाक लायल्या मदीं ऑर्डर काडून हांव म्हणटा कितें आतां तुमी इतलें एक बोट घालपाक तुमकां कोणें तरी दिलें आतां हात घालून तुमी सगळेंच कॅप्चर करूंक सोदता आतां बातमी आसा ते भशेन हो सरकार BJP सरकार ह्या कजिनोवाल्यांक 2 मोठ्यो इमारती त्यो दर्यान बांदून दिता आनी तें आतां तें बांदकाम चालू आसा हो फूल FIR तो पळय करता उदकान तो FIR सगळो ह्या कजिनोवाल्यांक हँडओवर करतले ते आनी हो पळय स्ट्रेच आसा हो पणजीचो मायनर पोर्ट आसा तो फूल कजिनो पोर्ट म्हणून डिक्लेअर जावपाची शक्यता आसा